So cheap, so sad. I'm so mean, I'm so young. মগার বাবা বৈনীন, আজ আমি সাত ওয়াটো ঘেতানা কেরিত ভাষেন আমি দোর একলাচে ইতিহাসাবা আমি দেবা মুখার দৌড়ুয়া। আনি অধিক করুন এমিসাচ্ছে বলিদান হাঁ তুমচ্ছে দোর একলা বাসুয়েত ভেটুয়া। দেবান আমকা সগল্যা সংকুষ্টাতলি ওয়াইটাতলি আনি পিড়িয়েতলি রাখু সামাড়ো মোড এমিসাত আমি মাগুয়া। बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। सर्वेश्वर तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो। मगाड बाबा बहिणीनो, आज पवित्र सभा चेजूच्या कुडी रक्ताची दोबाचे परब समरोंता। चेजू आमचे पासो त्या संसारात येता। आमच्या पातकाक लागून खुर्सार आपलो प्राण सोडटा, आपली कूड समोर पिता, आपले रगत आमचे पासत खुर्सार वारयता। आणि आयज आमी भावार्थान दोरेकले सत मानतात। जेजू आपले कुडी आणि रक्ता वरवी दोरेक आमिसाच्या बलिदानात आमकां हाजीर जाता। तो जिवो आसा हे आमी सत मानता। तर आयज ताच्या कुडी रक्ताची परब समरोंबताना केरीत भाशेन परोम संस्काराक आमी मान दिवन आमचे जिवीत त्याच जेजूचेर पातयोन आमी सारूंक आमकां कृपा फावो कर म्हूण एमिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया। आनी जितले पावटी जेजू कुडी आनी रक्तान मिसाच्या बलिदानांत हाजीर जाता हें स्वत मानूंक हांव चुकलां। ताची दूख धरून देवा लागीं भोगसणें मागून सगलीं बाराबोर म्हणुया। हांव पातकी सोर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजो गुन्या उचारून सांगता। मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोवळो अपराध। ह्या पासत भगिनी सदां सांगपार मारीक सगळ्या दिता आनी भोगता। आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनती कुळात म्हूण प्रार्थन मागता। सोर पदवेदार देव आमचे काकलूत करू आनी आमचे पातकां बुकसून आमकां सासणेच्या जिवीताक पावो। आमेन। महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इच्छा संसारी सर्वेश्वरा देवा सुर्गीच्या राया सर्वपदवेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता। आमी तुका दिनवासता तुझ्या थोर वैभव पासत आमी तुका वाकांटा। सोम्या जेजू क्रिस्ता
बापाच्या ऐकल्यास पुता सोम्या देवा देवाशी शेली तू संसाराचे पाप कटाय आमची काकलूत कोट तू बापाच्या उज्जाक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित एकलोस तो ईश्वर एकलोस तो परमेश्वर आमेन। प्रार्थुया सोम्या जेजू ख्रिस्ता आमच्या सोडवंडारा तुझ्या कृष्णा मरणाच्या उगडासाक हो अजापाचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडून दवरलाय ह्या तुज्या मासा रक्ताच्या योजना जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय अशें तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळोव आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक अदीक बरो ह्या तुज्याच नांवान आमी तुजे लागीं मागता जेजू जो बापा सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन। दुसऱ्या सुमूर्तीच्या पुस्तका वेले वाचप पोरचे कोणे उलोवन मोयसान म्हणले तुम्ही काल्तिकाय बघू तुमची परिक्षा करूं आनी तुमच्या काळजान कितें आसा ते ओळखून घेऊ आनी तुम्ही तुमच्यो आज्ञा सांबाळटात की ना ते पळोवन सर्वेस्परा तुमच्या देवान कोशे भाशेन 40 वर्सां तुमकां अरण्यांत राखली ताचो उगडास करात ताणें तुमकां काल्ती केली तुमकां भूक लागोशी केली आनी मान्ना दिवन तुमकां पोसली हो मान्ना कितें तें तुमी ना म्हूण तुमचे पुर्वज लेगून नकळो आसल्यात मनीस उण्यांतूच न्हय तर सर्वेस्पराच्या तोंडांतलें भायर सोदता ते सोक्ता वरवीं जियेता म्हूण दाखोवंक अशें तांणी केलें इजिप्टाच्या देशांतलीं गुलामपणाच्या घरांतलीं तुमकां भायर काडलीं त्या सर्वेस्परान तुमच्या देवाक विसरूं नाकात उज्याच्या सर्पांनी आनी विचवांनी भरलोल्या ह्या विस्तारदीक आनी भिरांकूळ अरण्यांतल्यान ताणें तुमकां चलयली उदकाक सोरांतल्या जाग्यार गोट निपोर कोडपांतलें ताणें तुमकां उदक काडून दिलें ह्या अरण्यान ताणें तुमकां माना दिवन पोसली हो माना कितें तें तुमचे पुर्वज लेगून नको आसले देवाचें उतर हें आमचो जबाब सर्वेस्वराची वाकाणी कोर जेरुसल्या सोगली म्हणुया सर्वेस्वराची वाकाणी कोर जेरुसल्या सर्वेस्वराची वाकाणी कोर जेरुसल्या सियोना तुज्या देवाची स्तुती कोर ताणें तुजे दारवट्यांची आडांबे गोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सदैव केल्यात जबाब सर्वेस्वराची वाकाणी कोर जेरुसल्या तुज्या शिसा भितर ताणें तुका दिल्या समस्काय तूं ताका दादोशी करता सर्वेस्वराचेर तो आपलें उतर पाठयता सुडसुडीत ताचो सोप्त परगोट जाता जबाब सर्वेस्वराची वाकाणी कोर जेरुसल्या जाकोबाक तो आपलें उतर कोळीत करता इज्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात जबाब सर्वेस्वराची वाकाणी कोर जेरुसल्या भागिवंत पावलो कोरितकारांक बरयलोलें पयले चिटी वेलें वाचो बाबा भयणीनो आमी आशिर्वाद घालता ते आशिर्वादाचे पिवण पात्र ख्रिस्ताच्या रक्ता कडे आमचो संबोन कोत्ता न्हय आनी आमी मोट्टा तो उंडो ख्रिस्ताची कुडी लागीं आमचो संबोन कोत्ता न्हय
एकूच हुंडो देखून आमी चोरूय जायतीं जाणां तोरूय एकूच कूड जाता, कित्याक आमी सोगलीं त्याक एकाच हुंड्यांत वांटो घेता. देवाचें उतर हें उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय शेसू म्हणटा, हांव स्वर्गार धांवन देंवलोलो जिवो उंडो. जो कोण हो उंडो खाता तो सासना जिवो आसतलो. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सुमावा परमणे शेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून उर्पुंचीक म्हणलें, हांव स्वर्गार्थान देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासनाक जिवो आसतलो, आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजेंच मास. तेन्ना जुदेवा मदें वाद विवाद जालो. ती एकामेकाक म्हणूंक लागली, आरे हो आनीक आमकां आपलें मास खावंक कसो दितलो रे. देखून जेजून तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सोच सांगता, तुमी मनशाच्या पुताचें मास केल्या बगर आनी ताचें रगत पियेल्या शिवाय तुमचें सोवें जिवीत आसचें ना. जो म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें सोवें सासणाचें जिवीत आसा, आनी ताका निमाण्या दिसाक हांव पुनर्जिवन करतलो. कित्याक म्हजें मास खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण. म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजें सोवें रावता आनी हांव ताचें सोवें रावता. जसो जिव्या बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव जिवो आसा, तसोच म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जिवो आसतलो. हो स्वर्गार्थ हांव देंवलोलो उंडो. तुमच्या पुर्विल्ल्यांनी मानां केलो आनी तरी ती मरून गेली, तशें हें न्हय. हो उंडो खाता तो सासनाक जिवो आसतलो. हें ताणें काफेर्नावत शिकयतना देवस्थानांत म्हणलें. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें. वाकांनी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावा भयणीनो, आयज आमी जेजूच्या कुडी रक्ताची परब समरंभता. ही परब समरंभताना आमी दर एकली भावार्थान सत मानतात की परम संस्कारांत जिवो जेजू जियेता. अजिवो जेजू आमकां दर एकल्याक घोटाय दिता. अजिवो जेजू आमकां दर एकल्याक बळ दिता. देखून आमचो विश्वास आनी भावार्थ ह्या जेजूचेर की तो आमकां आमच्या संकश्टा वेळार आमचे पिडेंत आमकां एकसुरी साणिना, पूण आमच्या सांगाताक तो जियेता. आनी देखून आमी जाणाव दर एका मिसाच्या बलिदानांत आल्तारांचेर हाडलोलो सादो उंडो आनी सोरो जेजूची कूड आनी रगत जावन बदलता. हे आमच्या भावार्थाचें सत. आमी दर एकली क्रिस्ती मनशां सत मानतात की जेजू खरेपणी मिसाच्या बलिदानांत हाजीर जाता आनी आमकां दर एकल्याक आपल्या कुडी रगता वरवीं तो जिवाळ करता. जायतीं आमची भावां भयणां हें सत मानून घेनात. जेजू खरेपणी परम संस्कारांत मिसाच्या बलिदानांत हाजीर जाता हें सत नाकारतात. असलीच एक घडणी आमकां भाग्यवंत आंतोनीच्या काळार पळोवंक मेळटा. एक अवन भावार्थी मनीस भाग्यवंत आंतोनीशी येता आनी म्हणटा, आपूण परम संस्कारांत रावतल्या जेजूचेर भावार्थ दवरिना. म्हजें हें गाडू आसा, तें गाडू चोरी तर ताका सोरपोट पडलें, ताका नमस्कार केलो जाल्यारूच हांव सत मानतलो त्या परम संस्कारांत जेजू जियेता म्हणून. आनी भाग्यवंत सांतांतून
हें आव्हान मानून घेता। हो मनीस घरा वेता, आपल्या गाडवाक 3 दीस उपाशी दवरता, आनी 3 दिसा उपरांत भाग्योन्स आंतोनीशी येता। आनी त्या वेळार भाग्योन्त आंतोन मिसाचें बलिदान भेटयता, परम संस्काराक घेवन तूं येता। आनी हो मनीस तें पळयता आनी बुकेन आसलेल्या गाडवाक एके भाशेन खावूंक घालता। तरी आसतना हें गाडव भाग्योन्त आंतोनीचीं उतरां आयकता आनी परम संस्कारा मुखार वचोन तिमी मोडटा। आनी तेन्ना हो ओन भावार्थी मनीस खरेपणी जेजू त्या परम संस्कारांत जियेता म्हणून विस्वास दवरता। आनी हो मनीस जेजूक एके भाशेन मानून घेता आनी जेजूचेर पातयेवन जियेता। खरेपणी परम संस्कारांत जेजू जियेता हें आमी सोद मानता। आनी होच जेजू आमकां दर एकल्याक जिवाळ करता। आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमी नदर मारता तेन्ना मोयजस इज्रायल प्रजेक उगडास करून दिता। कशे भाशेन इजिप्तांतली देवान तांकां भायर काडली तेन्ना ती वाट चलतना जायते पावटी तांच्या जिवितांत पातोक भितर सरता। तरी आसतना देव तांकां बक्षिता, देव तांच्या सांगाताक आपूण वाट चलता। ती भूक येतात तेन्ना देव तांकां माना दिता आनी तांची भूक मागता। नव्या करारांत देव आमकां जेजू दिता आनी आमची कुडीची तशीच आमच्या आत्म्याची भूक मागता। देखून आयच्या शिव वर्तमानांत आमी आयकलां जेजू म्हणटा हांव जीव उंडो, जो कोण म्हाका खाता तो केदींच मरचो ना। आयज आमी दर एकली भावार्थान सत मानतात। जेजू ह्या संवसारांत आयलो, जेजू आमच्या पासत मेलो, आमच्या पासत खुर्सार ताणें प्राण सोडलो, आपली कूड समोर पिली आनी आपलें रोगत वारयली। आनी जरी तर हें कोण सत मानिना जाल्यार मिसाच्या बलिदानांत आनी परम संस्कारांत जेजू जियेता हेंवूय सत मानूंक तसल्या मनशाक अवघड लागता। देखून जेजूचे हे सॅक्रिफीस आमी मानून घेवया। जेजू आमचे पासत मेला हें सत मानुया आनी मरुनूय तो पुनर्जीवन जावन आयज आमच्या सांगाताक जियेता। देखून इसाच्या बलिदानांत वांटो घेतना दर एकली भक्तीपणी आमी वांटो घेवया आनी त्याच खऱ्या आनी जिव्या जेजूक आमच्या जिविताचो माज करून आमी जिवोक। आयज जेन्ना आमी जेजूच्या कुडी रक्ताची परब समरंभतात, हीच जेजूची कूड आनी रगत आमच्या गायल्ल्या मनशा सैमाक नवें करूं, आमचे पिडेक हें रगत आमकां पेकोवणी दिवं, आमच्या असक्तायेंत आमच्या प्रश्नांनी आमच्या आडखळ्यांनी जेजूची कूड आमी शिवतात तेन्ना आमकां बळ मेळो। आयज हीच कृपा आमकां फावो कर म्हूण मिसाच्या बलिदानांत आमी कोतकोत्यान मागुया। सगळे आमी आमच्या भावार्थाची स्वतः उच्चारुया। सत मानता देवा, सोरपदेदार बापा, सरदार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पोयत आत्म्या वरवीं गोडसा मावलो, आंकवार मळे थंय जल्मलो, पोस जाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कोसा जोडलो, तो मेलो आनी ताका लिपी पिलोलो, तो मेल्या मोरे देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांचो शिवन सालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपदवेदा देवा बाबाचे उजव्याक बसला, मनसुबे करूंक येतलो। सत मानता पोयत आत्म्या, कातोलीक पोयत सभे, भक्तांचे एकदार, पाकाचे भक्षणे, कुडीचे जेवणपण, साचण्याचे जिवीत, आमेन। ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार घालूया। पोयत सभेच्या वडिलांनी जेजून दिल्ल्या ह्या संस्काराचो अदीक आनी अदीक मोग करूंक आनी हीच सोमयाचे कुडी रक्ताची रूच आनी गोडसान आपल्या देखीवंत जिविता वरवीं आपल्या पोरजेच्या जिवितान किल्लावन हाडूंक तांकां पापाचो आदार मागुया।
दयाळ प्रभा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. आमच्या राजकीय फुडारांनी पोरजे मोदे उप्रासलेलो तरेकवार वेगळो चार आसा तो नपोयत करूंक आनी शांती एकवट हाडटा तसले उपाय घेवंक तांकां पवित आत्म्याचो उजवाड आनी स्फूर्ती मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ती म्हजे सोवें जियेतात आनी हांव तांचे सोवें जियेतां. हीं जेजूचीं उतरां मनान दवरून आमी सगल्यांनी सदांच जेजू सोवें रिगून जियूंक आनी ताचे कोटायेन बरो वावर करूंक बरीं फळां उत्पन्न करूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. जो उणो खातात ती सासनांक जिवी आसतली. ह्या जेजूच्या उतराचेर बावाड आनी बरवांसो दवरून सोपोवन गेल्ल्या आमच्या भयणी भावांक त्याच जेजून बसयलेल्या सासनीक जिवीत फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. मोगाळा बापा, तुज्या मुखार आमी घातल्यात ती मागणी दोयेन आयकून घे आनी आयज जेजूच्या कुडी रक्ताची परब समारंभतना आमकां दोरेकल्याक त्याच जेजूचेर अदीक करून परम संस्कारांत जिवो जेजू जियेता म्हणून विस्वास करूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोन्या वरवीं आमेन. आमची बोले वोडताना निष्कोलोंकोस दाकारोस ओया बाबा ओय मोगा तांचे पूर्वी आमका पोस ओया बाबा ओय मोगा तांचे पूर्वी आमका पोस पवित्रात्म्या मोच्या बाबा भयणीनो, हे मोच्यान तुमचें बलिदान सर्पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सांग म्हूण म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवांक सोरेसपर मानून घेवंक. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुज्या पुताची आज्ञा पाळून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणां घोमाचो उंडो आनी दाकाचो सरो आमी तुका ओपून दिता. जशें जायत्या कुण्याचो एक उंडो आनी जायत्या धाकाचो एकूच सोरो आमी करून घेता, तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या आमा समेस्ताचो शांतीन आनी मोगान सपूर्ण एकवट जाय सकूर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वरा थंय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्वपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सासणाक तो आमचो खरो यात्नीक निरंतरी भेटोवचो हो यत्न ताणें घडून दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बळी जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बळी जावन भेटयलोली ताची कूड शिवून आमकां गोठाय मेळटा आनी आमचे पासत वारयलोलें ताचें रगत पिवन आमी निर्मळ जाता.
देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायतां। पवित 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 दोलबाराचो सुरेस्प तूं, सोर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान, उंच सर्गीं तुका सोय सोय, सर्वेस प्रचन आमी येता ताका सोय, उंच सर्गीं तुका सोय सोय। बापा खरोच पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची चोर, तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत। आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका तेणें वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बासत समोर पोंची। तेच परेन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करारचें हें रगत, पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कुरात। भावार्थाचो गोट गोरगोटुया। जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो। बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता, आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता, आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्वरा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर, आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापाक, आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रितीमोगान वाडय। पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर, तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर, आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता। आंकवार मारे देवाचे मायेत सांगाती भाग्यवन तुजे तुजो पोती भाग्यवन धर्म दुतां, आनी सर्व काळे तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी, तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाताक त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक। आमेन। सगळे आमी बाराबर जेजून शिकयल्ले प्रार्थन म्हणूया। आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राय आमकां येवं, तुजी खोशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपाचो राय जाय आमकां न्ही, आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षी जावं तशी आमची पात्रां मोगस, आनी आमकां ताणें पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। सर्वेस्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडगुंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमश्यान ओतरेकता। तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सर्व पातकांतली सुदय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय। कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक। सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे परमणें तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ,
सो जियेताय आणि राजवट चलोयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो एकमेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमका शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ते सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुरान म्हाका भलायकी मेळटली जेजू ह्या वेळार तूं म्हज्या काळजांत आयला हांव तुका आर्गां दिता आनी दिनबासतां गरीत भाशेन आयज हांव आर्गां दिता दर एका म्हज्या भावा भयणा पासत मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक तांकां सोयेक मेळो ना तरी आसतना आमी भावार्थांत सोत मानता की तूं दर एका कुटुंबांत दर एका मनशा मदें जियेता आयज जेन्ना आमी तुज्या कुडी रोखताची दोबाची परब समारंभतना आमकां दर एकल्याचो भावार्थ मेळ्ळा आमचे भावार्थान आमी स्वत मानतात की परम संस्कारांत तूं जियेता मिसाच्या बलिदानांत तूं हाजीर जाता तुजेर भावार्थ धरून जिवंक आमकां शिकय आमी पिडेक सांपडटात तेन्ना आमच्या घायांक तुजें रगत लावन पेकय आमी आडकोळी कश्टांक सांपडटात तेन्ना तूंच आमकां बळ आनी आदार जो तुजीच कृपा आमकां फावो कर जेजू प्रार्थुया बापा सासनाक तुज्या देवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय तो दीस पावसर मोयपासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरां वर्त्या सुखाची सुफळ खुणां जेजूची अमोलीक कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय दिनवासी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ल्या आमा सोमेस्तांक तुवें भासयलेल्या सासनीक आनंदाच्या जेवणाक पावय क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्वर तुमचे सोमे आसो तुमचे सोमे आसो आणि स्वर पदवीदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा आमच्या दर एकल्याचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आणि शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार हे का स्तोत्र